मेगा प्रोजेक्टाचो खूब ह्या दिसांनी गाजलो. TCP परमिशना खातीर इश्यू जालो. तुमी स्वता TCP बोर्डान आसा आनी सेकंडली तुमी थंयचे स्थानीक आमदार आसा. सो तरी आसतना असो हो इश्यू इतको मेरेन पावलो कसो काय म्हणून तुमी स्वता बोर्डान आसतना सुद्दां. पयले सुवातेर जे कोण पळय सायडीचे मनीस म्हणजे ते बाकीचे आसलेले ते म्हाजे कडेन केन्ना येयले ना. जेन्ना काल सोडून पयर हांव करमळे गेलो, ग्रावंडार गेलो, तेन्ना म्हाजे कडेन ते थंयच येयले आनी थंय म्हाका सांगूंक लागले की आमचो असो असो इश्यू आसा. काल सकाळी म्हणालो TCP मिटींग आमी 10:30 दवरल्या. सो म्हाका यो सांगलें आमी मोर्चा थंय घेवन वयतले. म्हणजे हांवें सांगलें तुमी सकाळी 9:30 म्हाजे कडेन या काल सकाळी. हांव म्हणलें सांजची 7 आमी मिटींग घेवया लोकांच्या परत फुड्यान ग्रावंडाचेर आनी तो म्हणलें इश्यू आमी हो क्लियर करया. विदीन 2 दिसां भितर म्हणलें आमी ती जी पळय ताका ऑर्डर दिल्या TCP ती आमी रिवोक करया. कारण जे लोकांक कितें प्रोजेक्ट नाका ते आमकांय नाका. हें हांवें पयर तांकां ग्रावंडार सांगलें आनी पयर ग्रावंडाचेर म्हाका ते सगळें मेळ्ळे उपरांत पयर ग्रावंडार हांवें विश्वजीत राणे TCP मिनिस्टरा कडेन उलयलो. तेणी म्हाका आश्वासन दिलें आमी 2 दिसां भितर तो रिवोक करून उडोवया म्हण. आमी म्हणलें कशें तरी हांवें ताका इतलेंच रिक्वेस्ट केलें आनी तेणी म्हाका खूब सपोर्ट केला विश्वजीत राणे सरान. कारण तो लोकांक नाका तेका लागून आमकां म्हणलें तो नाका. बरें म्हणलो चल आमी 2 दिसां भितर उडोवया. मागीर काल सकाळी जेन्ना हांवें तांकां 9:30 आपयले 9:30 येयले. इवन मिडियाकय हांवें सांगलेलें ते सगळे येता तेन्ना. पण तेंचे कितें जालें थोडे जाण येयले थोडे पणजे TCPन. पण ते सकाळी येयले उपरांत हांवें तांकां सांगलें तुमकां नाका नो प्रॉब्लेम. आयज सांजची 7 म्हणलें मिटींग घेवया त्याच ग्रावंडार. खूब जितले आमचे लोक आसा करमळेचे तांकां आपया. तेन्ना लोकांक नाका म्हाका हांव थंयच म्हणलें अनावन्स करता. कारण विश्वजीत राणे सरा कडेन हांव 3 दीस पयलींच्यान हें उलयत आसलेलो कंटिन्यू. आनी तेणें म्हाका येस म्हटलें. त्या बेजिसाचेर हांवें तांकां काल मिटींग घेवया. पूण ते काल हांगा TCPन मोर्चा हाडलेल्या कारणान ते म्हाका दिसता 9, 10, 11 कितें तरी तांकां जालें आसतलें म्हण ते काल थंय सांजचे म्हाका पावले ना. पण काल सकाळच्यान परत हांव TCP मिनिस्टर विश्वजीत राणे सरा कडेन उलयत आसलो. तो म्हणलो तूं मिटींग कर तेंचे कडेन जाय तेन्ना कितें आहा तूं आपल्याक सांग आपूण ती ऑर्डर रिवोक करता. सो हें आमचें काल सुद्दां भाशण जालां. मागीर तेच्या उपरांत आयज जर म्हणजे कालय पयलें आयजय हांव विश्वजीत राणे सरा कडेन उलयलो. म्हाकाय तेणी कॉल केलो आनी आमच्या दोगांची भाशणां जालीं. पण हांव तेचें अभिनंदन करतां आनी खरोखर लोकांकय हांव कॉंग्रेच्युलेट करतां. कारण आमकां जो पळय नाका एकदम थंय मसंडी तेंकोन आसा, आमचो ग्रावंड आसा, पंचायत तेंकोन आसा, तेन्ना बांय आसा अशें म्हणून ते सगळे जाण म्हणटा खरोखरच तें आसा. जें पळय लोकांक नाका तें आमकांय नाका. आमी सामके लोकां बरोबर टांपडे आसा. कारण करमळेचे लोक आमचे सारके बरे मेहनती लोक, शेतकरी लोक अशे इतले हें करता की मेहनत करून आपलें कितें करून खावपी. तांकां जर नाका जावं मे बी तांकां तेका उदकाक लागून प्रॉब्लेम जावंक शकतालो आनी कितें प्रॉब्लेम जावंक शकतालो अशे तेंचे खुबशे इश्यू आसलेले. म्हण म्हाकाय तो पयलींच्यान नाका आसलेलो. पण जेन्ना हांवें इनिशिएटीव घेतली म्हाका तेंच्यांनी 3 दीस पयलीं 2 दीस पयलीं येवन सांगलें काल निकन पयर तेन्नाच्यान हांवें हें काम फॉरवर्ड करूंक अशा स्टार्ट. तरेन जे ऑफिसर आतां परमिशन दिला त्या हेका प्रोजेक्टाक तो थंय येयनासता न्ही दिला काय म्हणून. कारण रस्तो जर मेजलो जेन्ना इन्स्पेक्शन जालो तो रस्तो जितलो तेंच्यांनी एप्रूव केल्लो तितलो नाशिल्लो, तेजे कमी आशिल्लो जो परमिशन दिताना. सो ऑफिसर हे जे अशें काम करता जे सायटीर येयनासतना जर अशी परमिशनां दिता जाल्यार तेजेर तुमकां दिसना कितें आमी आतां एक तेजेर खरोखरच एक बरो कडक कायदो काडपाचो आसा. हांव आतांय मिनिस्टरा कडेन उलयतालो. कारण आमकां हें परत परत अशें जाल्लें नाका. आनी म्हाज्या तरी मतदारसंघान म्हाका कितेंय प्रोजेक्ट येवच्या पयलीं पंचायत सरपंच सेक्रेटरी हें म्हाकाय कळोंक जाय. TCP मिनिस्टर तांकां डायरेक्ट हांवें सांगलेलें आसा आमच्या मिनिस्टराक की मिनिस्टरान तांकांय सांगतलो की एक सर्क्युलर काडपाचो. मुख्यमंत्र्या कडेनय हांव सांगतलो एक सर्क्युलर काड. पयलीं आमकां कॉन्फिडन्सान घेवन हांव बोर्डार आसल्या कारणान सगळ्यात कितें म्हाका कळटा अशें आसना. म्हाका कितें तिची आयडिया ना आनी टॅक्निकल मनीस कितें वचोन सर्वे बी करपाचो म्हाका काय तें कळचें ना. पूण जी पळय टॅक्निकल टीम आसा तेंच्यांनी योग्य जी कितें रायट आसा सारकें आसा तें तेंच्यांनी पयलीं व्हेरीफाय करूंक जाय आसलेलें. अदरवायज तेजे शिवाय तेंच्यांनी प्रोजेक्टाक कसलेंच थंय हें दिवचें ना. आनी स्पेशली आमचे करमळे आमचो इल्लोसो बरो गांव तो शांतपणे रावता. थंय देवळां तळें बांय हें सगळें आसा थंय तरी आमकां प्रोजेक्ट हाडपाक आमचे कडेन तितलो जागो ना आमकां. ह्या विशयाचेर तूं ऑलरेडी 2-3 दीस पयलो मिनिस्टरा कडेन उलयलो. कंटिन्यू उलयला तो. इवन तुका मिनिस्टर आमचो TCP मिनिस्टर राणे सर सुद्दां तुमकां जाल्यार सांगतलो. तेजे सुद्दां स्टेटमेंट घेया तुमी. तोय तुमकां सांगतलो कंटिन्यू. इवन म्हाजे कडेन कॉलां केल्ली ती सगळी कॉल डिटेल्स आसा कळ्ळें न्हू. सो तेजे कडेन तुमी कन्फर्म करूं शकता. कंटिन्यूच उलयतालो. ओके राजबाबा आनी एक विशय म्हणटा तुमच्या मतदारसंघान कोल्लीम पंचायतीत काल गार्बेजाचो विशय जालो. एक आदली जी पंचायत म्हणून यूज जाताली तितून हाडून गार्बेज डंप करता. कितले सिरियस हे विशय आनी तुमकांय खबर हाडले आसतलो तरी. पळय सगळ्याच्यानी पयलीं तो सरपंच पळय बसलेलो आसा एक तो फाटल्याच्यान डिस्क्वॉलिफाय जालो.
तो मनीस इतलो निर्लज मनीस हे तुमकांय खबर आसा, सगळ्यांक खबर आसा, आख्ख्या खोर्ले पंचायतीन खबर आसा, सगळ्या मतदारसंघांनी खबर आसा, कारण तो एक केपेबल सरपंच न्हू ह्या खातीर ताका डिस्क्वॉलिफाय केल्लो, पण तेणी खंयच्यान तरी कितें करून तो आसलो तसो परत येयला. पण एनिवे हांव म्हणटा तुमचे कडेन MRF शेड ना, तूं हाडटा पंचायती कडेन तो गार्बेज वेट आनी ड्राय मॅट्रीक कचरो थंय हाडून घालता. इतलो वास पडला. सकाळी हांवें मनीस धाडलेलो थंय पळोवपाक. खरोखरच अक्षरशः राती थंय म्हाका दिसता पुलिसूय गेल्या, मागीर आमची एनवायरमेंटाची टिमूय थंय गेल्ली. सो खूब कितें घडलें थंय. मागीर तेंच्या नदरेक जेन्ना येयलें वास येता वास येता वास येता करताले ते, पण तांकां खंय कितें दवरलां तें खबर नासलें. आयज हांव तुमचो काय कोणाचो तरी व्हिडिओ एक पळयतालो, तेतून जर पळयलो म्हणजे ती रिकॉर्डिंग जर पळयली जाल्यार अक्षरशः थंय रावपाची परिस्थिती ना. सगळे कॅथलीक भाव आयज सकाळच्यान थंय जमलेले. सो म्हाका खरेंच तेजेर बरी एक मोठी कडक कारवाई हांव करपाचो आहा. पण आय यू अवेअर की तुम्ही तुमच्या मतदारसंघाचे आमदार म्हणून सांगता की ह्याच पंचायतीन फाटले 9 महिने जाले ग्रामसभा देखून घेयना. तुम्ही म्हटला गो की पंचायतीन तुमकां खबर करून दे वेदर इट इज एनीबडी सेक्रेटरी जावं पंच मेंबर जावं ग्रामसभा इज द रायट ऑफ अ लोकल्स ते देखून घेयना म्हणून. सगळ्यांच्यानी वन ऑफ द करप्टेड सरपंच म्हणजे तो गोरखनाथ केरकर. हे तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली, मिडियाकूय खबर आसतली आनी सगळ्यांकूय जाणा. म्हणून तो डिस्क्वॉलिफाय जालो. ते जे पळय कितें काम करता तो योग्य रित्या करना आनी त्या खुर्चेर बसपाचो खरोखरच ताका अधिकारय नासलेलो. पण खंयच्या कारणाक लागून परत तो येवन त्या खुर्चेर बसला. आय डोंट नो कित्याक लागून, कोण ताका सपोर्ट करता हेंय आमकां खबर ना. पण हांव मुख्यमंत्र्या कडेन उलयतलो, TCP मिनिस्टरा कडेन उलयतलो, पंचायत मिनिस्टरा कडेन उलयतलो. कारण हो गार्बेज इवन हांव बाबू सरा कडेन उलयतलो. कारण तुका हो जो पळय गार्बेज आहा हो पंचायतीच्या भितरूच म्हणल्यार जाता. नेक्स्ट टू पंचायत ती तेंचीच. जेन्ना पळय पंचायतीचे जे हॉल नासलेले तेन्ना थंयच काम करी ते. पयलीं ती शाळाय आसलेली, ही पुर्तुगीज टायमाची, आनी तितून हाडून ते गार्बेज तूं जर पळयत म्हाका दिसता मिडिया भाव सुद्दां थंय भितर वचूंक शकना. पण सकाळी कोण तरी मिडिया येवन हांवें पळयला तो न्यूज पळयतालो. कारण हांव कंटिन्युअसली कारांबोलीच्या हेजेर आसलेलो, लागून आसलेलो की ते केन्ना रिओप करून आमच्या म्हणजे सगळ्या लोकांक आमकां एक बरी न्यूज मेळटलो हेजेर म्हाजें लक्ष आसलेलें. हांव 2-3 दीस जालो तेंच चिंत्तालो. सो खंय ना जाल्यार खंय तरी आमकां करमळेच्या लोकांक ते एक बरो बेनिफीट जाल्लो आसा, आमच्या भाव भयणांक, आई वडिलांक. तो हांव उलयता आतां तुका परत गार्बेजीचे जे पळय तेणी पळय काल कितें केलां. काल आमी टीम येवन पुलिसांनी गाडी धरल्या, कितें अशें खूब कितें राटावळी घडला. पण तें खरोखरच बरें न्हू. हे लोकांनी परत एकदां तांकां जाब विचारूंक जाय आनी मुख्यमंत्र्यांनी हितून पळोवन लक्ष घालूंक जाय. आनी कसलें हें जे पळय कितें करता हेंचेर खरोखरच एक कडक कारवाई हेचेर जावपाक. हांकां कितें दिसता आपूण कोणाक इन्फ्लुएन्स लायलो, फोन लायलो, आमचें काम जालें, सोडली गाडी, कोणाचो फोन लायलो गाडी, अशें जावपाक जाय. लास्ट टायम तो उदकान गार्बेज घालता. आतां थंय कॉन्ट्रॅक्टर बी कोण ना, स्वता तोच काडटा, आपूण तोच पयशे घेता. हें चालूच आसा. इतलें आसून सुद्दां थोडो सरकार जे पळय आमचे कोण वयर बी बसलेले आहा ते थोडे लक्ष घालना. अशें जालें ना तेजें आतां. नाल्यार असल्या मनशांक परत परत करपाक कोण सपोर्ट करता? हें एक्चुली रॉंग हें. आनी ह्या लोकांक लागून खूब त्रास जातले ह्यान फुडें बी. हें जावपाक जायना. आनी एक विशय म्हणटा पळय तितलो रो सर्वीस बाय डिसेंबर आनी 2 रो सर्वीस तुमच्या मतदारसंघान घालता म्हणून सांगलेलें आसा. सो हाऊ वूड यू रिएक्ट ऑन? आतां आमचे रो फेरीचे ऑलमोस्ट लागीं पावल्ले आसा, कळ्ळें न्हू. आनी म्हाका दिसता डिसेंबर पयलीं आमकां 2 रो फेरी येता. म्हणजे म्हाका दिसता आमी नोव्हेंबरानूच घालतले. कारण नोव्हेंबरान आमचें 23rd या 24th आमचे नोयना सुरू जाता. त्या सायडींच्यान आमकां इजी आमी रो फेरी घालपाक आसलेले ओल्ड गोवा टू दिवार. म्हणजे ती कितें जालें डिस्टन्स व्हडलें जाल्ल्या कारणान थंय बारजी वयता 2 रो फेरी लावंक मेळना. आमी सगळे 30-30 मिटर 60 मिटर जाता दोनी सायडीच्यान. तितली आमकां ती लँड मेळना जेन्ना बार्ज वयता पळय तेन्ना. म्हणून आमी त्या सायडीच्यान म्हणजे आमचें हें शापेर टू दिवार अशें म्हणून ते 2 रो फेरी आमी जाता तितले बेगीन सुरू करतले. हांव कंटिन्युअसली मिनिस्टरा कडेन, सुभाष भाऊ फळदेसाया कडेन, त्याच बरोबर R&D मिनिस्टर, त्याच बरोबर भोसले आमचो डायरेक्टर, हेंचे कडेन हांव कंटिन्यू काल सुद्दां उलय कंटिन्यू हांव उलयत आसता तेंचे कडेन. जितले बेगीन लोकांक जी सेवा मेळोंक जाय तितले बेगीन आमी दिवची, इतलेंच आमचें मत आसा. आनी रातची ही आतां सुद्दां फेरी आमी ओल्ड गोवा दिवार जी पळय फेरी आसा ही सुद्दां आमची 3 फेरी आसा. ह्यो 3 फेरी आमचे कितें जाता सकाळी 8 ते 11, मागीर 12, 1, 2, 3, 4 म्हणजे एक 4 वरां कितें बंद आसता मंडे टू सॅटर्डे पर्यंत. हांव म्हणटा 4 वरांक लागून तिसरी फेरी आनी बंद दवरप ना.
4 वरां 5 वरां कंटिन्यू 3 फेरी आमच्यो चलपाक जाय हें हांव आतां मिनिस्टरा कडेन मांडटलों आनी ऑलरेडी हांव उलयलां बी कालय हांव मिनिस्टरा कडेन R&D मिनिस्टरा कडेन उलयतालो की आमचो असो असो प्रॉब्लेम आहा हे 4 वरांक लागून आमकां मदीं बंद आनी गॅप आनी नाका त्यो कंटिन्युअसली 3 फेरी चलो हेच्या खातीर हांव कालय उलयलां तेणी सांगलां आपूण हेजेर कितें तरी सोल्युशन काडून इमिडिएटली आपूण तुका तें करून दिता कारण 4 वरां म्हटल्या बरोबर एकदां थंय लायनी पडटा गर्दी पडटा लोकांक एक वर 2 वरां पाशेस काडचे पडटा ते पाशेस खूब त्रासाचे पाशेस कारण भुरग्यांक भूक लागलेली आसता भुरगीं स्कुलाची सुटून येता कॉलेजीची सुटून येता थोडे गव्हर्मेंट सर्वंटा जेवणाक घरा वचून येता एक वराचे ब्रेक आसता म्हणून सो ते आनी आमकां लोकांक लायनीक रावपाक नाका मागीर ते वचपाक कामां येवपाक भुरगीं घरा वचपाक लेट जाता ह्या कारणाक लागून आमी कंटिन्यू दवरपाचें आसा